2,228.78 crores from highway. I would like to thank Honorable Gadkari साहेब. म्हाका दिसता आमी फाटीं 15 दीस पयलीं मिटींग घेतलेली. खुबशे न्यू बोर्ड पंचायती जाल्या, आतां बायोडायवर्सिटी बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट ते करपाचें आसा. सो आमी तांकां सांगलां की लोकांक जशें end of this month special Gramsabha करपाक लायल्या. डायरेक्टर पंचायत आनी डायरेक्टर म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन आशिल्ले रिक्वेस्ट करता that people should use fire crackers, म्हणजे ग्रीन फायर क्रॅकर्स म्हणजे कॉन्सेप्ट आसा आनी they can also enjoy Diwali. कोणें म्हणलेलें तांकां बिलां 16,000 युनिटा परस चड येता आसतली आनी ती काडपाक पडटली बिलां तेंची आनी दाखोवपाक पडटली. कोण ऑपोजिशनान म्हटल्यार पळय तांकां दुखले आसतले, तेणें 16,000 लिटराचे कमी वापरले तांकां बिलां येना, तेय झिरो स्किमी येतले. तोच सांगता न्ही, वायट पेपर हाडटा म्हूण सांगला. पूण जांकां इफेक्ट जावपा जाय पळय थोडो इफेक्ट जातलो. तेजेर स्टेटमेंट केलो खूब की सरकारान स्कीम सांगलेली, आतां आमी खंयची स्कीम विड्रॉ करूं ना. त्या स्किमी भितरूच 5% इन्क्रीज आशिल्ले. जे 16,000 युनिट जे वापरता तेजे वयर तो स्लॅब जांकां पडटा तांकां ते मार्जिनली इन्क्रीज जातले.